ruling and opposition MLAs voiced in the House that welfare benefits are delayed by up to 3 months. Since those receiving benefits under various schemes such as Griha Aadhar, Widow Pension, Atal Asra are poor, they wait to pay their medical or general store bills. These benefits should be paid on the 30th of each month, and also they should be increased by 1,000 rupees, ruling and opposition MLAs argued. Only one thing is, generally we are satisfied, but sometimes there's a delay in releasing of the payments. So if people don't get, sometimes they keep phoning to say that it didn't come on 2nd or 3rd or 4th, and people are anxious, especially those who need this kind of these pensions or these grants being given by the government. सांगूंक सोदता, अटल आसरा योजना जे सेंट्रल गव्हर्नमेंट आमकां पैसे दिता आनी स्टेट गव्हर्नमेंट, हे आमचे पार्रा विलेजीन 50 एप्लिकेशनां रेडी आहा. ते मिनिस्टरान बेगीतल्या बेगीन येवचे, थिंगा आपली टीम धाडची आनी इमिडिएटली ते क्लियर करून घेवचे म्हाजे, आनी तशेंच खुबशे पंचायतींनी आनीक आहा ते क्लियर करून घेवचे. जे जाणट्यांचे पैसे येता, जाणट्यांचे पैसे येता तांकां वखदाक म्हणून दिता आमी, तांकां 60 इयर्स जाल्या म्हणून दिता आमी, तांकां खऱ्यांनीच ते पयशांक ती रावता. केन्ना येतले काय म्हणून, केन्ना केन्ना 2-2 म्हयने येयना, 3-3 म्हयने येयना. ती आमकां फोन मारीत आसता की आमचे बाबा पैसे येवंक ना म्हणून. कित्याक येवंक ना? मातशे पळय, आमचे ते बील फारीक करूंक जाय. म्हणजे जे आमचे पसऱ्याचे बील आहा, जे आमचे फार्मासीचे बील आहा, तांकां उधार दिता ते. कित्याक सरकार गॅरंटी दिता की ते पैसे येतले म्हणून, आनी येयल्या काय ती व्हरता वा कोणा कडेन तरी धाडून दिता आनी ते फार्मासीचे बील क्लियर जाता. म्हाजो रिक्वेस्ट आहा सीएमाक की हे पैसे जे आहा ते एवरी मंथ घालचे म्हणून. एवरी मंथ एंड ऑफ द मंथ 30 तारखेचेर पैसे येवपाक जाय ते. कित्याक ते ही जाणटी खुबशीं जाणां आहा ती ह्या पयशाचेरूच रावता. आनी आमचेच सरकारान हे इंट्रोड्यूस केल्ले आनी आमचेच सरकारान हे पयशे वाडयले. आनी हांव तितून आनी एकदां मागता तुजे कडेन की हे पयशे जे आहा तितून आनी 1,000ची तितून इन्क्रीज करचे. पण सीएम हा फुडल्यानूच आहा. उलयता तेन्ना फकत एक सांगूंक सोदता, हे जे तुमी डिपार्टमेंट इन्स्टॉलमेंट्स दितात ते टायमार ह्या आमच्या लोकांक दिवचे. सर, रिगार्डिंग सिनियर सिटीजन ID कार्ड, म्हाका एलएक्यू आन्सर येयला विदिन वन वीक तुमी ते ID कार्ड दितले म्हणून. मेळना सर, 1.5-2 म्हयने रावंक पडटा ते ID कार्ड मेळपाक. Like, subscribe and get notified.